विठ्ठली गवले हर विठ्ठल पार्वती पदे हर हर महादेव सीताकांत स्मरणम जय जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्री लहराई माता की जय। खरें म्हणजे आमी संवसार पाडवो म्हणटा जो गुढी पाडवो आसा त्या दिसा पासून आमी थोडे जे भक्तगण आसा ते प्युअर शिवराक रावता म्हणजे कांयच खायनासता प्युअर वेज। जशी जशी वर्सां वयता तशें तशें मागीर थोडे जे आहा ते चिकन मटन तांती हे अवॉयड करता। 100रांतले 100% चिकन मटन हे कोणूच खायना तांती बी, पण थोडे जे आहा ते फीश खाता। मागीर जात्रेक 5 दीस आसतना उपास चालू जाता। नवीन धोंड आहा तो अमास म्हणून जी जात्रे पयली येता ते अमाशेनसून शिवराक रावता आनी मागीर जशे जशे थोडे 4 दीस जेयता, थोडे 5 दीस जेयता, थोडे 3 दीस जेयता आनी सामके जाणटे जाले काय ना 1-2 दिसाचोच उपास धरता। 5 दीस 3 दीस जेवपाक तशें कितें आसता इतले दीस जेवपाक ना ना पयले 5 वर्सां जे आहा पळय ते कंपल्सरी 5 दीस जेवपाकूच जाय असो म्हणून आमी आतां इतले हे केला। आतां म्हाका जवळ जवळ 36 वर्सां जाली। 88 हांव शिवराक जेयला तेन्ना आमच्या पयलीं आमी हांगासर आमचे जाणटे सकयल ह्या घराच्या सकयल माटोव घालून मल्लाचो माटोव घालून कितकीच वर्सां शिवराक जेयल्या आनी हातीन उदीक काडून बिडून मागीर थंय आमचो आमचो एक धोंडा भितरूच लव ओबळे म्हणटा तेणी आमकां थंय जागा दिली मंडप। आमी ल्हानसो पयलीं मंडप काडलोलो आनी आमी एक 20-25 जाण पर्यंत आसले त्या हितून। आतां आमी जेन्ना 50च्या वयर जाले पळय तेन्ना आमची थंय गैरसोय जाता हे आमच्या लक्षान येयलें आनी आमी तो एक प्रपोजल आमदाराच्या थ्रू मूव केलो आनी आयज आमचो तो मंडप अर्दो असो जाला। फुडले जात्रेक आमकां फूल कंप्लीट मेळटलो। आमी आसा तशें आतां ह्या देवळान आसा ते फुडल्या वर्साच्यान थंय जेयतले परत। नवे भुरगे अध्यात्मा कडेन वळटा धोंड जावपाक पयली गोष्ट नवीन नदरेचे भितर ते हे आंगोवचे बीन पडटा पयल्या वर्सा काय तूं डायरेक्ट कोणाकूय जर धोंड जाय जाल्यार ह्या वर्सा आंगोवन रावता म्हणून शकता ना पळय प्रत्येक भाविकाची दुसरी प्रथा। थोडे आवय बापूय पयलींच आपलो भुरगो जावंक ना भुरगें जेका भुरगें जायना आनी तेका इच्छा दिसली की देवा कडेन मागचे सायबिणी कडेन की आपल्याक जर भुरगें जालें जाल्यार आपूण तुजे सेवेक घालता आमचे तेका धोंड जेवयता। थोडे आरोग्य थोड्यांचे बिगाडलेले आसता जावं बरें नासता म्हणून थोडो आवय बापूय म्हणटा की म्हाजो भुरगो बरो जालो जावं म्हाजे भुरगें बरें जालें जाल्यार आपूण तेका तुजे सेवेक घालता आमचे धोंड करता। थोडे आपले स्वखुशीत म्हणजे आपलो बापूय आसलो आपलो भाव आसा तेन्ना स्वखुशीन भुरगे जाता हे दिसता ते हे भुरगे आमच्या भितर आसा हे भुरगे आनी थोडे म्हणजे आमी जेन्ना जाणटे जाताले तेन्ना आमच्या वयाचे हे फायट करताले अशें। म्हणजे शिरगांवची जात्रा अशी जाल्ली आसा की आतां ती जगप्रसिद्ध अशी जात्रा जाल्ली आसा आनी जेका तेका भुरग्याक दिसता। आनी तुमी एक प्रश्न म्हाका केल्याच पळय की आध्यात्मीक हेचे कडेन भुरगे खरेंच फाटलीं 10 वर्सां जर कंपेर केली आनी आतां जर आमी पळयले जाल्यार खुबशे भुरगे आमचे हे आध्यात्मीक दृश्टीन वळलेले आसा। ती जात्रेत जात्रात म्हणून अशें म्हणिना बाकीच्योय ज्यो गोश्टी कितें आसा पळय त्या गोश्टींक लागून म्हणजे आमच्या हिंदू धर्मान कितें आसा देवकार्य आसा पळय हेजे कडेन आमकां आयज वळलेले दिसता। कित्याक फाटलीं 10 वर्सां आमी पळयताले की भुरग्यांक सांगलें सुद्दां जाल्यार भुरग्यांक घरान सत्यनारायणाची पुजा सुद्दां आसा आनी भुरग्याक सांगलें जाल्यार तेजें लक्ष आसनासलें। आतां भुरग्याक कळटा जें टीव्हीच्या माध्यमांतसून पेपराच्या माध्यमांतसून ज्यो गोश्टी येता आनी घडपाक जाय आसल्यो म्हाका दिसता आतां हें योग्य टायम आहा जे आमच्या समाजा कडेन हें करपा खातीर ते मागीर ते जात्रेच्या माध्यमांतसून आसूं जाल्यार इतर खंयचे आमचे हिंदू धर्माचे रितीरिवाज आनी सण कितें आसता पळय त्या माध्यमांतसून खरोखरच आतां भुरगे आमच्या समाजा कडेन डायवर्ट जाल्ले आसा। देवकार्यान आपूण हस्तक्षेप करता आपूण सहभागी जाता ही बऱ्याची गोश्ट येणारे पिळगे खातीर। कितले नवीन धोंड ह्या वर्सा तुमच्या हितून आमच्या हितून नवीन तशे 2च आहा ह्या वर्सा। हय 2च आसा। अशें म्हणटा की धोंड रावप म्हणजे तांकां 5 दीस सारके कडक रावचें पडटा नितळसाण सारकी दवरची पडटा असो विशय ना। 5 दीस कडकूच रावपाक जाय। एकदां धोंड जेयलो म्हणजे तेका उपास हे कडकूच करचे पडटा। कित्याक आमी शिरगांवचे जात्रेचे उपास हे पळयला पळय ते ह्या आनी आमच्या हिंदू धर्मान असलो कडक इतको उपास खंयच आमी करिना। कशें आसता तुमचो दिसभराचो जो हे आसता आमी आतां पळय सकाळीं समज आमी तोंड पाणी धुलें फ्रेश जाले आमकां एक्चुअली नॉर्मली आमी घरा कडेन कितें करता सकाळीं उठले तोंड पाणी धुलें काय भरपूर पाणी पियेता जावं कितें ब्रेकफास्ट करता पण हितून तशें ना।
उठलो का पयलीं न्हांक जावो. तूं पाणी सुद्दां दिसाक कितलेय फावटी तूं पाणी पिवं येता, कितकेय फावटी तूं कितें काळींग फ्रुट्स खावं येता, जावं कितें नाल्लाचें पाणी पिवं येता, आडसार खावं येता. कितेंय खातलो जाल्यार तुका ओल्या आंगाचेरूच न्हानूच खावपाक जाय. म्हणजे सुक्या कपड्याक आनी हात लावप ना. जे तुज्या आंगार कपडे आहा ते ओले आसपाक जाय. दुसऱ्या दोणांक टच जावप ना, जावं कोणाक वाडप टच जावप ना. इवन वाडटा आसतना सुद्दां जो आमी जेवण जेवंक बसले की तो वाडटा तो आमच्या प्लेटीक हात टच जावचे ना, जावं आमकां टच जावचे ना. वाडटा तेंकां सुद्दां तितलेच पथ्य कडक आसा. आनी रांदप सुद्दां हें आमचें टोटली ओल्या आंगाचेरूच रावून. आमचे कडेन आतां आमच्या ग्रुपान महिला ना, पण 7-8 महिला धोण आहा आमचे कडेन आमच्या ग्रुपान या. आनी रांदपाचें बी काम ते वेवस्थीत ती करता थंयसर. हय. आनी तांकां हेल्प करपाक लागून आमच्या ग्रुपांचेच मागीर 5-6 जाण न्हातात आनी बाकीच्यांक वाडपाक वयता. आमी जेयले काय ते कोण आतां वाडी पळय तांकां वाडोवंक वयता मागीर. पूण हे सगळे आता जे कित्याक म्हणटा कारण तुमचे तुम्ही हे करत आयिल्ले आसा इतलीं वर्सां. आतांचे भुरगे सुद्दां त्याच हितूर करता नक्की करता. कांय ना, पळयतात न्हू ते. आतां आमी ज्या पद्दतीन एकवात करता हे सगळे भुरगे ते पळयता आनी स्वता आतां हे भुरगे आसा पळय ते सुद्दां आमच्या वांगडा नानूच जेवंक बसता ओल्या आंगारूच. जरी तेंच्यांनी उपास ना केलो तरी पण ते आमच्या वांगडा वाले बिले आमी न्हेसता पळय तशें उमेदीन. आनी थोडे थोडे भुरगे कितें आसा जात्रे दिसा सुद्दां आमी सवळे न्हेसून वयता पळय तशे तेय बी वयतात. आनी एक एकदां असो प्रश्न जाता उज्यानसून वयता आसतना ते हट्ट धरता आमी उज्यानसून वयता म्हणून. मागीर तांकां कितें तरी आमी सांगता राव आजून टायम लागना, तुमी मातशें न्हिदा, मागीर जात्रा हें जातकूच तुमकां येवन व्हरता आनी उज्यानसून हाडटा अशें आमकां सांगचें पडटा. कित्याक भुरग्यांक आतां सगळें करता, भुरगे हट्ट धरता. नाल्यार तांकां जात्रे दिसा रातची आमी घरा कडेनच दवरून वयता. कित्याक नाजाल्यार ते आमची फाट सोडिना थंयसर. झाडांचे एक बालो बिलो सगळे आसता आनी बेतकाठी आसता. हय. कितें म्हणून सिंबल आहे? सिंबॉल म्हणजे कितें आतां ही बेतकाठी समज थोड्यांची अशी आसता की म्हाजो बापूय भायर पडलो जाल्यार बापायचे बेत घेवन हांव ते कंटिन्यू करता. नवीन जर हांव स्वखुशीन जाला जाल्यार नवे बेत आमी जात्रेक वयता पळय सकाळचे थंयसर आमी घेता आनी ताका गोणे बिणे बांदपाचें हें आसता. ते आदले इतिहासानूच आहा की बेतकाठी घेवून चालते धोणं. आनी ज्या वेळार आमी देवळान नाचता पळय तेन्ना ते बेतूच घेवन नाचता. एक्चुली त्या बेताचो वेल्यू म्हणजे आमी नाचता आसतना पळय जे हें करता तेन्ना ते बेत घेवन, नाल्यार आमी नाचतले कशे, बेश्टे नाचोवंक शकना. जेन्ना ते बेत घेवन नाचता तेन्ना आमकांय जोश येता. जेन्ना म्हणटा धोलार बडी बसली की आमकां जोश येता. जेन्ना आमच्या हातीन बेत घेवन आमी नाचोवंक लागले तेन्ना जेन्ना बेश्टो नाचलो जाल्यार तुका मजा येना आनी कितें म्हणून नाचतलो, शिगम्यांक नाचलेल्या सारके नाचतलो जावं इतर सणांक नाचता तो नाचतलो ना. जेन्ना धोण म्हटल्या उपरांत बेत हें इम्पॉर्टंट आसता आनी त्या बेताचेरूच सगळी जात्रेचो जे धोणाचें हें आहा पळय ते बेताचेरूच आसता. म्हाका सांगा हे जेन्ना तुमी उपास धरता वांगडा सगळे जाण आसता हो एक उत्सव कसोच पळयता? हय, मोठे म्हणजे सगळ्यान स्वता हांव जरी तुमकां सांगता की हे जे 5 दीस आसता पळय त्या 5 दिसांक म्हाका म्हाज्या फॅमिलीचोय उगडास येयना सांगपाचें. म्हणजे दिसान आमी एकदां हांव घरा हय आनी सगळे तरेतरेचे आतां वास्कोच्या पोतान आमच्या वांगडा धोण आसा. हय, आमच्या ग्रुपान पळय हेंचे बापूय बिपूय आमचे कडेन जैताले ते आजून तेंच्यांनी कंटिन्यू केल्ले आसा. आमी हांगले हयडनवारचेच जावं मयेचेच ना हांगासर तरेतरेचे बिचोलचेय धोण आमचे कडेन जैता. सांगला म्हणजे सादारण ह्या परिसरांचे येवन मडगांवचो सुद्दां एक आमचे कडेन धोण आहा. गेल्या वर्सात तो येयला. हय म्हण तुमकां पयलीं सांगता की ह्या वर्सा आपूण धोण रावतलो, पूण तरी इन्फॉर्म करता की आमचो एक अमके कडसून नेवो धोण येवपाचो आहा, येयल्यार जाता न्हू. आमी आमचो येदो व्हडलो ग्रूप आहा म्हणटा आमी सोगातूच करता. जो मनीस आमचे कडेन येता पळय तेजे आमी सोगातूच करता. कित्याक आमचें धोण म्हटल्यार आमचें कुटुंबय वाडटा, आमची उमेद वाडटा. जेन्ना इतले लोक एकी कडेन येता पळय तशें आमी येना. कशें एक आमची चतुर्थी आसता. चतुर्थीक जेन्ना सगळो एक मोठे कुटुंब आसता आनी ते मोठे कुटुंब त्या निमित्तान घरा कडेन येता आनी ते चवथीचे 5 दीस एक बरें वातावरण आसता, शुद्ध सामकें सगळें सवळें आसता. तशें जात्रेचें येदे व्हडले आमचे 60 लोक आमी 60 लोक आनी आमची भुरगीं बी हितून सामील जाता. आमचे घरांचेय लोक येता. मागीर आमचे व्हडले गोड जेवण आसता ते सादारण आख्खो वाडोच आमच्या भितर सहभागी जाता आनी एक मोठें उत्सवाचें वातावरण देवीच्या नांवान आमकां हे 5 दीस आमी साजरे करता. एक प्रश्न आशिल्लो की इंडिव्हिज्युअल तुमी उपास बीन पाळटात धोण म्हणटना तुमी
तुम्ही देवीक अर्पण केल्लो एक आपल्या तरेंतल्यान एक प्रयास ही सेवा 5 दीस आमी देवीचो उपवास करून ते जात्रेच्या निमित्तान जे आमकां अग्निदिव्य करचें पडटा आनी ही हे सामकी हें आसता कितें अग्निदिव्य जो करतलो त्याच्या मनान एक खंय तरी हें आसता आपले जे उपवास आपूण एकवात करता हेतून कमी पडलो काय फाल्यां आपल्याक कितें पनिशमेंट देवी कडसून जायत काय ही एक मनान भंय आसता आनी त्या भंयान हो उपवास जो आमी प्रत्येक जाण करता पळय हो तितलोच देवीच्या हेका लागून तितल्या हितून कडक हो उपवास करता. तुम्ही सगळे म्हाका दिसता होमखणांतल्यान धांवतात 100% कितें कोणाकूय एक समज अडचण आसली म्हणजे अडचण म्हणजे फॅमिली भितर जो लग्न जाला तेका मिसेसीचो कितें अडचण आसूंक शकता जेच्या घरान कोण भायर पडला अशें तें एक सर्टन तेका हें आसा ते हेका लागून वचोंक गावना अशें आसता. जेका अडचण ना ते सगळे आमचे मॅक्झिमम आमचे चल्ले म्हणजे आमचे 60 जाण आहा जाल्या भितरले 55 जाण तरी अग्निदिव्य हे 100% करता. उपास ना पण आमी जे आसा पळय आमचो उपवास खरो म्हटल्यार आमचे मयेचे जे कळवास येता परत 5 दीस कौलां जाली सायबीण मंदिरान गेले काय ना तेन्ना खरो आमचो आमी जे आहा पळय तो आमचो उपास सोंपलो जात्रेचो अशें धरता. तो पर्यंत आमी जे आमचे कितें खावपाचें ना पथ्य आहा पळय ते जरी घरा कडेन येवन घरा कडेन नॉर्मली खाल्लें जाल्यार बाकी जे कितें पथ्य पाळपाक जाय म्हयनोभर आमी पथ्य पाळटा चिकन मटण ताती हें कळवास आमचे येयल्या शिवाय आमी थोडे लोक आहा ते घरा कडसून जात्रेनसून अमखाणांसून वचोन येयले काय आमी नॉर्मल हेर येता पण जे बाकीचे कितें खावपाक जाय पळय ते आमचे कळवास येयल्या शिवाय आमी खायना. म्हणजे आतां 6 तारीख जाले काय ना मागीर आमी कितें आहा ती मौज मजा सगळी करतले खावपाचें जेवपाचें कितें आतां म्हयनोभर आमी कितें खांगना पळय ते मागीर तेच्या फुडल्यानसून चालू करतले अशें. लास्ट तुमची मॅसेज आमच्या गोंयकारांक ह्या जात्रेच्या निमतान तुमची मॅसेज. आमची मॅसेज पळय खास करून आमच्या हिंदू समाजाक हांव म्हणटा की ही कितलीशीच वर्सांची परंपरा ती शिरगांवची जात्रा आसूं जावं आमचे मयेची जात्रा आसूं जावं इतर आमचे कुण्ण्या सारकिल्ले आमकां अग्निदिव्य करता अशी खूब कडी जात्रा जाता पण हे जात्रेचे निमित्त साधून आपले आरोग्य सुदारपा खातीर आपले विचार सुदारपा खातीर जावं जे आमी कितें वायट कृत्य करता व्यसनाच्या फाटल्यान वयता हे जर सगळ्योच गोश्टी आमचे ह्या आमी जर पथ्य पाळपाक लागले हे करपाक लागले ह्या जात्रेच्या निमतान आतां म्हयनोभर आमी पथ्य पाळले आमचें आरोग्यय बरें आसा पचन शक्ती बरी आसा आतां भायर सगळें वातावरण गरमेचें आसा पण आमी सुटसुटीत आहा कित्याक म्हयनोभर आमी पथ्य केल्ले आसा आनी हे आमचे शिवराक बिवराक म्हणटा न्हू ते पथ्य करिना जाल्यार मागीर ते त्या टायमाक पचन जावपाक डिफिकल्ट वयता आनी ते आमकां म्हयनोभर आमी पथ्य केल्या कारणान तेचे कांयच अडचण येना. म्हाजे आमचे फुडले फिचर आमचे जे भुरगे आसतले फिचर आमचे तांकां जावं आमच्या गोंयभर आमच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां की हे आमचे हिंदूचे जे रिती रिवाज सण आसात जात्रा आसूं जाल्यार खंयचोय सण आसूं हितून आमी खंयच भेदभाव न करता जे आमच्या पुर्वजांनी आयज आमच्या खातीर करून थेयल्लें आसा जो इतिहासान तिची नोंद आसा हे आमी सांबाळपाक जाय आनी आमची जे हिंदू धर्मान जे कितें हिंदू म्हणून जे आमी कितें करपाक जाय ते सगळे जाण एकजूट एकी कडेन येवन ना तें अशें केल्यार अशें कितें आहा तितून असो तो उज्यानसून गेलो खंय वयता अशें एक आमी देवाचेर भरोसो दवरपाक जावो आमी ते देवीचेर भरोसो दवरपाक जावो आमी फक्त निमित्त सगळें करून घेता ती खंय आमचे हिंदूंचे 33 कोटी देव म्हणटा पण 33 कोटी देव जरी म्हटले जाल्यार तितून कारबार हाताळपी एकूच खंयचो तरी देव आसतलो तो आमकां खबर ना पण हे सगळें रचून घेता आसतलो तो पण आमचे जे लोक आहा हांकां सांगणें म्हाजें इतकेंच की ही जी आमी परंपरा आमकां थेयल्ली आसा जाणट्यांनी ती तिगोवन ठेवपा खातीर आनी आमचो प्रामुख्यान हिंदू धर्म भारत देश हो हिंदू राष्ट्र जावपाक जाय अशें म्हणून आमच्या कानार जे शब्द येता आनी हे भारत देश हो हिंदू राष्ट्र जाल्या उपरांतूच हे जे आमचे सण परब आहा ते वेवस्थीत खंय तरी फुडें वयतले आनी फुडें वयपाक जाय आनी व्हरतले आमचे सगळे भुरगे आसा ते अशी अपेक्षा धरता. तुमी बी हांगासर येयले त्या खातीर तुमकांय बी देवीचे कृपेन आयचो शिवराकाचो आमचो दुसरो दीस आहा आनी बऱ्या दिसा तुमी हांगासर येयल्ले आसा आनी हे देवी कडेन मागता तुमकांय बी बरें देवीन आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी अशीच
आमचे ह्यो जे आमचे सण परब जावं इतर आमचे फेस्टिवल जाता हे सगळं देशभर जावं जगभर तुमच्या माध्यमांसून वयता आणि ते अशेंच तुमच्या हातूंसून वयचे आनी तुमी बरे मोठे पत्रकार जावं तुमचे इलेक्ट्रॉनीक मिडिया प्रेस मिडिया असो तुमची बरी उदो जावची अशी देवी कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. You are watching